कितें आसा कुडचड्यार हो एक STPचो एक आवको कितले दीस जाले आमकां आतां भिवयत आसा म्हणून आदित बाब आनी आमचो सुशांत आनी जेम्स सरान एक इन्स्पेक्शनाक तांकां आपयल्ले त्या बरोबर म्हाकाय आपयलो एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव म्हणून यो म्हणून आयिल्ले कडेन पयलीं सुरवातीक आदित बाबान सांगलें तशें की गेट ओपन करपाक तयार ना आमकां लोकलांक सोडूच पूण गव्हर्मेंट ऑफिशल आयल्या तो सांगता की आमकां हांगा इंटिमेशनूच ना म्हूण आपूण गेट ओपन करना हायर जे आसा तांणी आपलें परमिशन दिवं म्हणून आमी ताका विचारलें की फाल्यां जर तर इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव कोणी आयलो जाल्यार पासून तुमी ओपन करना हायर ऑफिसाक विचारतले थोडे वेळ त्रास केलो आतां जेन्ना आमी भितर आयले तेन्ना आमकां हांगा दिसून येता मॅनग्रुव्स मारपाक जर ताका विचारलें तो म्हणपाक आमी मारूना मॅनग्रुव्स पूण पुश करून भितर उडयल्यात म्हळ्यार तुमचे कुडके करूना गळो कट करूना पूण गळो धामून मारला पूण हें करपाक पसून परमिशन लागता वा ना मॅनग्रुव्स जेन्ना तूं हात लायता ऑफिशियल परमिशन लागता तो सांगता म्हाका की आतां आमी परमिशन घेतले सो हांगा इल्लिगॅलिटीज कितल्यो आसा त्यो पळय आदित बाबान तुमकां थोड्यो इल्लिगॅलिटीज सांगल्यात रिटेनिंग वॉल इतले भितर व्हेल्या की हांगा जें उदक भरलां तें तांकां पळय पंप मारून भायर वचपाक पडटा सो जेन्ना हे न्हंयचें व्हडलें तोंड आशिल्लें जेन्ना बारीक केलां त्या फ्लो जो न्हंयचो जो फ्लो बारीक केला त्या फ्लोवाक लागून सरावंडींग जी सायडीन घरां आसात ती सगळ्या घरांनी उदक वतलें सगळीं घरां बुडटलीं तांचें लायफ डेंजर आसा कित्याक नेचर तुका कोणाक आयकना फाल्यां आपूण हांव व्हडलो आनी हें व्हडलो नेचर कोणाकच आयकना आपल्या परीन जेन्ना नेचर एक्ट करता तेन्ना लोकांक त्रास जातलेच आनी ही जर तर अक्कल नाशिल्ली हांगा म्हणून हो प्लांट जर तर घाला जाल्यार हो जाता तितल्या बेगीन हो प्लांट शिफ्ट करपाक जाय आमी म्हणना की प्लांट बंद करात पूण इट शूड बी इन अ प्रॉपर मॅनर प्रॉपर प्लेस कारण थंय जर तूं मुखार गेले जाल्यार कळटलें आमी थंय गणपती पावयता न्हंयची विड्थ कितली कमी जाल्या ती कळटा आनी जेन्ना गणपती हांगा पावयता आमच्याच संडासाच्या उदकान जें उदक न्हंयक सोडटलें त्या उदकान आमी गणपती पावपाचो त्या उदकांतलें नुस्तें लोकांनी खावपाचें हो एक मोठो क्वेश्चन मार्क आसा सो ताका लागून हो STP प्लांट हांगच्यान कशे परिस्थितीन शिफ्ट करपाक जाय आनी लोकांक जेन्ना तुमी भितर सोडना इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव म्हण गव्हर्मेंट ऑफिशियल म्हण आनी लोकल जे रिस्पेक्टेड लोक आसा तांकां जेन्ना भितर सोडना दॅट इट सेल्फ टेल्स अस की वॉट आर द इल्लिगॅलिटीज ओवर हियर. आज आमचे समाजीक वावुरपी बाब आदित्य राव देसाय आनी बाब सुशांत हांच्या प्रयत्नांतल्यान आज CRZ आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हांचे जॉयंट इन्स्पेक्शन आशिल्लें हो जो प्रोपोज्ड STP प्लांट जो आसा कुडचड्यार तातूंत जेन्ना आमी भितर आयले तेन्ना हें सगळें डिवास्टेशन जें पळयल्यार ही काकूट दिसता की ह्या CRZ एरियांक भितर इतली इलिगॅलिटी ही कोण चलयता आनी कित्या खातीर चलयता काय म्हणून. STP प्लांट आमकां जाय पूण धार्मीक भावना सुद्दां रिस्पेक्ट करनासतना ज्या जाग्यार गणपती विसर्जन जाता त्या जाग्याची सुद्दां आतां टोटल पोल्युटेड हांगा एनवायरमेंट क्रिएट करपाची एक्स एनवायरमेंट मिनिस्टर लागीं आसून सुद्दां हें जर जाता जाल्यार कुडचड्यारकारांचें आमचें कटा हें कितें आमकां भोगपाक पडटलें तें हाचेर निशेध आसा की हो एरिया जर पळयली लोकेशन जर पळयलें हातूंत कशेंच STP प्लांट येवंक शकना आनी सरकारी ऑफिसरांनी हाची दखल घेवची नाजाल्यार आमकां फुडलीं पावलां मारचीं पडटलीं. आज CRZ आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आयले हांगा तेणी सगळ्यांक वायलेशन जालें सगळें ती पळयल्या एक म्हणल्यार हांगा तेणी रिवर जी आसा ती पुरयला ज्या जाग्यार उदक आसा त्या सायडीच्यान पळय हांगा सगळ्या तेणी न्हंय पुरयल्ली हांगा ती तांकां आमी दाखयली मागीर जे मँग्रुव्स ते मुखार कट केल्या ते मँग्रुव्स तांकां कट केले ते दाखयले जितले NGT ऑर्डरी प्रमाणे जे वायलेशन जाल्या आनी हायकोर्टा ऑर्डरी प्रमाणे जितले वायलेशन जाल्या ते सगळे आमी दाखयले. सो आतां ते इन्स्पेक्शन केलें तेणी आतां तेंगे रिपोर्टां आमी रावता पूण मेन पयलीं तेणी स्टार्टींग मातसो आमकां प्रॉब्लम क्रिएट जालो भितर गेट बीट ओपन करना आसलेलें पूण मागीर ते सगळे डिस्कशन्स करून हें करून मागीर तेणी सांगलें येवपाक मागीर फूल इन्स्पेक्शन जालें हांगा. मेन म्हणल्यार हांगा जर थोडे वेळ पयलीं हांगा वचो दिसता तुमकां हांगा तेणी पंप लावन उदक भायर काडटा म्हणजे डेट इज 100% शुअर हांगा सारकें फ्लडींग बिडींग जाता उदक व्हरता सगळें व्हरता आनी तरी हांगा सगळे वायलेशन्स करून कित्याक प्लांट मारला तें खबर ना हो एक्चुअली तरी शिफ्ट करपाक दिसता. आनी हो जो टोटल जो STP जो प्रोजेक्ट आसा टोटल अनसस्टेनेबल डेव्हलपमेंट आसा कुडचडकारां खातीर. आतां कितें जाली ती जाली तोडफोड जाली कितें जालें तें जालें
पूण आतां जो प्लांट बांदता हो तुमी मुद्दम गुगल मॅपाचेर वचोन पळयात, तेजी मुखाल्ली हिरवळ पळयात, तेजी मुखाल्ली जे वेजिटेशन आसा न्हंयचें हें पळयात, हो जालो जाल्यार ही सगळी न्हंय हें मुखाल्लें वेजिटेशन हें सगळें काबार जावन वयतलें. बरोबर ती नुस्तें जे रीव मारपाचे जे ट्रेडिशनल धंदे आसा हेंय बी सगळें काबार करून वयतले. आतां आमी फक्त मागता जे आतां कुडचड्यार इतलो खर्च केलो तो केलो, फक्त आमी मागता म्हणटा तो रिलोकेशन. हो प्लांट आसा तो फक्त खंय तरी रिलोकेट करचो. आतां थोडे आंगार दावट येता, तुजे कडेन जागा आसा, तुजे कडेन जागा आसा काय म्हणून. हे तुमी आंगार म्युन्सिपाल्टीच्या आंगार धांवात. जर तेंचे कडेन जागा ना जाल्यार म्युन्सिपाल्टी बंद करात. इतलें तुमकां सांगता. देव बरें करूं. नमस्कार. आमी कुडचड मतदारसंघाच्या जुवारी फाट्यार भितर आसा, जी जुवारीची न्हंय आसा आनी हो जो सायडीन जो गेला तो फाटो गेल्लो आसा. आनी ह्या फाट्या भितर जर पळयत जाल्यार सायडीन फाट्याच्या सायडीन हांगा सद्याक जे सिवरेजीचें काम जे चल्लें आसा ते सिवरेजी कामा लागून काही लोकांलो ओपोज जो आसा, काही लोकांनी कंप्लेन केला आनी कंप्लेनर आनी तशेंच कावन्सिलर जो आसा जो पिंटी बाळकृष्ण होडरकर जो आसा तो ह्या स्पॉटार येयल्लो आसा. आनीक जे पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसतले किंवा जे संबंधीत जे खातें आसा तेजे रिलेटेड जे आसा ते सगळे येयल्ले आसा. जॉयंट इन्स्पेक्शन जे आसा ते जॉयंट इन्स्पेक्शन सद्या चालू आसा. तुमी फाटल्यान जर पळयत जाल्यार जॉयंट इन्स्पेक्शन आसा. आनीक आमी रियलिटी दाखोवपा खातीर येयल्ले आसा. आनीक आमी पळयतात रिपोर्टराक हांगा एलावड ना अशेंय हांगा ह्या कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा कोण ना तेंचो सुपरवायझर तो सांगपा लागलो आसा की रिपोर्टरां एलावड ना, कारण रियलिटी जर दाखयतले जाल्यार रिपोर्टर जाय. आनी हे आमी दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आतां कंप्लेनर आनीक जे लोक आसा लोकल आसा किंवा बाळकृष्ण होडरकर जो पिंटी होडरकर कावन्सिलर आसा हेंचे भितर वाद निर्माण जाल्लो. जो सुपरवायझर आसा तेजे कडेन आनी जी ऑथॉरिटी येयला सरकारी ऑथॉरिटी जी येयल्ली आसा तिकाय खंय तरी हांगा भितर एंट्री दिवपाक टाळाटाळ केल्ले कारणान वाद निर्माण जाल्लो. आनीक आतां जॉयंटली इन्स्पेक्शन जें आसा तें चालू आसा. आनीक अशें दिसता की हांगा ह्या प्लांटाक जर पळयत जाल्यार खंयचें फॉर्मेशन ना. आनी अशेंच हांगा जे चर्चा चलता हे चर्चेंतल्यान दिसून येता. हांगा सायडीन तुमी पळयतात जे प्लांटाच्या संदर्भांत जे कामगार आसा किंवा सुपरवायझर आसा तेंची सुद्दां हांगा काही प्रमाणात मनमानी हांगा तुमकां पळोवपाक मेळ्ळी आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडें.